देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्तांत जर तर आमी नियाळ केल्यार रोमी अधिकारांचो गुलाम सुखाकार जावन आसात आनी रोमाच्या सरकाराक जुदेवांथावन सुंक वसूल करून ते फावीत करनासताले आनी लेवीचें काम जावन आशिल्लें. पूण हे कितले सुंक वसूल करचे ताच्या की चड मापान ते वसूल करतले देखून जुदेव लोक आनी तांकां फातकी म्हणून तांकां आपयताले आनी फातकी म्हणून लोक आपयताले जाल्यारय जेजू त्या लेवी चर्चीन वेता आनी ताका आपयता आनी विंचता. तो त्या जुदेव लोकांक स्पश्ट कळीत करता की हांव आयलां फातक्यांक आपोवच्या खातीर भाग्यवंतांक न्हय. जेजूच्या ह्या उतरांनी आमकां स्पश्ट कळीत जाता की आपूण फातकी सोम्या म्हाका भोगशी म्हणून कोण सोम्या थंय येता सोमी ताका स्विकार करता. पूण जुदेव याजकांक मातबाऱ्यांक मुखयल्यांक धर्मशास्त्रींक जेजूक स्विकार करूंक जालें ना. ते आपूण फातकी न्हय ते भाग्यवंत म्हूण चिंतताले. आपूण नितीच्यो करण्यो करनासात देवाचे उपादेश आमी पाळनासा म्हणून ते चिंतताले देखून तांकां जेजूक स्विकार करूंक जालें ना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, मनीस जावन जल्मल्लो एकलो फातकी. देवाचें उतर स्पश्ट सांगता नितीवंत म्हणलो कोणूच ना. सक्कडी देवाच्या राजांत ताच्या महिमेंत वांटेली जावचें बागस साकटायन वगडायलां. नियमशास्त्रान फर्मयलां तें केल्ले वरवीं कोणूच मनीस देवा भितर नितीवंत जायना. उडास दोरा म्हळ्यार नियमशास्त्र म्हळ्यार देवाचे उपादेश या हांव मिसाक येता, हांव मागणें करता, हांव कॅन्डल पेटयता, ही सगळीं नियमां. कोणी मनीस नितीवंत जायना. उडास दोरीचे नियमशास्त्रा वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच आपणें पाताक आदार ला म्हणली समजोनी. ताका कितें मेळटा गे म्हळ्यार हांव फातकी. पाताक म्हळ्यार कितें हें आमकां समजता. हें पाताक नियमशास्त्र सांगता कितलीं नियम आसात. आमकां सांगता हें पाताक हें कर नजो हें आमकां कळटा. पूण देवाची नितीवंत मनशाक मेळटा भावार्था मरिफात. देवाचें नितीवंतपण कशें मेळचें? भावार्था मरिफात. जेजू क्रिस्ता थंय कोणें भावार्थ दवरला. सगळ्यांक मेळटा थंय. कोणसूय भेदभाव ना. तो खंयच्या जातीचो जावं दी, कितलोय दुबळो जावं दी, कितलोय ग्रेस्त जावं दी, ताचे कडेन घर आसूं दी, घर ना जाल्यार जावं दी, तो भिकारी जावं दी, तो ह्या संवसाराचो व्हडलो अधिपती जावं दी, पूण कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला. कालें म्हणून हांव फातकी सोम्या म्हाका तुजी कृपा जायसे. न्हय केवल संवसाराच्या गरजां खातीर जावचें हें न्हय. असल्या भावार्था खातीर असले कोण भावार्थ दवरनासा तांकां देवाच्या राजांत महिमेंत वांटेले जावचें भाग मेळना. पूण आपूण फातकी सोम्या तुजी कृपा म्हाका पुरो. सगळ्यांक मेळटा. कसलोच भेद नासतना देव तें तांकां फावो करता. कित्याक सक्कळी पाताक आदारले सक्कड मनीस आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचें भागस सगळ्यांनी वगडायलां देवाच्या कृपेच्या उदारपणा उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या त्या रक्ताचेर जेजू क्रिस्तान वरायल्ल्या त्या रक्ताचेर कोण पुरा भावार्थ दवरता तांकां हें देवाचें नितीवंतपण ती आनी फातकी न्ही. देवा मुखार उबें रावंक ती योग्यता जाल्यार हें मेळटा. हें आज आमकां कितल्या जाणांक आमी जाणा आसा. आज आमी फातकी म्हणून आमकां आमी फातकी म्हणून आमकां सांगूंकच कश्ट सोम्या कडेन. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कितल्या जाणांक सोम्या मुखार सोम्या हांव फातकी सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी म्हणलं एक रांडवीकायेन जिवन वता. देखून मातेवाच्या अध्यायान सांगता 5व्या अध्यायांत आपूण दुर्बळ म्हळ्यार सोम्या हांव फातकी. म्हाका त्या राजांत येवंक भाग ना. पूण हांव जाणा सोम्या हांव फातकी. तूं ग्रेस्त
आनी ती ग्रेस्त काय तूं म्हाका दिवंक शकताय सोम्या त्या सर्गींच्या राजाक येवंक म्हणून कोण पुरा दुबळो जावन भिकाऱ्यां बरी मागता. सोम्या म्हाका तें दी. म्हाका सर्गींचें राज दी सोम्या म्हणून आपूण म्हजेर खायना सोम्या थंय वचोंक म्हणून कोण मागता न्हीज जावन ताका तें मेळटा. आमेन.